अध्यायी 32 भांगाराचे वासरू. मोइजेन पर्वता वयलो सकला देवोंक गळाय केली तें पळोवन लोक आरोना भोंवतणी जमा जालो आनी तांणी ताका म्हळें, उठ, आमच्या फुडल्यान वचूंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मोइजेक कितें जालें म्हूण आमी नेणाव. आरोनान तांकां जाप दिली, तुमच्या बायलांच्या आनी तुमच्या धुवांच्या कानांच्यो भांगाराच्यो मुदयो हाडून म्हाका दिया. देखून तांणी सक्तांनी आपल्या कानांच्यो भांगाराच्यो मुदयो काडल्यो आनी त्यो आरोनाक हाडून दिल्यो. ताणें त्यो तांच्या हातांतल्यो घेतल्यो. त्यो कोडोवन एका सांच्यात ओतल्यो आनी एका वासराचें रुपणें केलें. तेन्ना तांणी म्हळें, आबळे तुजो देव, ए इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. हें पळोवन आरोनान पाडक्या मुखार एक वेदी बांदली आनी म्हळें, फाल्यां सर्वेस्पराच्या मानाक एक उत्सव आसतलो. दुसऱ्या दिसा सकाळीं फुडें लोक उठलो आनी तांणी होम बलयो आनी शांती बलयो वटयल्यो. लोक खावंक आनी पियोंक बसलो आनी मजा मारूंक लागलो. तेन्ना सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, आतांच सकला देव, कित्याक तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ली परजा पातकांत पडल्या आनी तिणें म्हजो तिरस्कार केला. हांवें तांकां दाखयिल्ली वाट तांणी तुर्तान सांडल्या. पेटिल्ल्या भांगाराचें वासरू करून तांणी ताची स्तुती केल्या आनी ताका बली भेटयल्या. तांणी म्हळां, हो तुजो देव, ए इस्रायेला, तुका इजिप्तांतलो भायर काडिल्लो तो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, ही परजा कितल्या दारूण काळजाची म्हूण हांवें पळयलां. म्हाका म्हजे इतल्याक सोड. म्हजो क्रोध तांचेर पेट्टलो आनी तांकां ग्रासितलो, पूण तुका हांव एक व्हड राष्ट्र करतलो. मोइजेन सर्वेस्पर आपल्या देवा लागीं प्रार्थून म्हळें, सर्वेस्परा, तुजे व्हड सक्तेन आनी बळवंत हातान तुवें इजिप्तांतली भायर काडिल्ले ते परजेचेर तुजो क्रोध कित्याक पेटसो करताय? दोंगरा वयर तांचो संहार करचे खातीर आनी तांकां पृथ्वे वयलीं काडून तांचें निसंतान करचे खातीर ताणें तांकां फसोवन भायर हाडलीं. अशें इजिप्तकारांनी सांगूंक तुवें तांकां कित्याक सोडचें? तुज्या सेवकाचो, अब्राहमाचो, इजाकाचो आनी जाकोबाचो उगडास दवर. तुवें तुज्याच नांवान सोपूत घेवन तांकां बसयिल्लें. आकाशाच्या नखेत्रां परी हांव तुमची संतत वाडयतलों आनी हांवें बसयिल्लो हो सगळो देश तुमच्या संततीक हांव दितलों आनी सदांकाळ तो तांचें दायज जातलो. देखून सर्वेस्परान आपलें मन बदलिलें आनी आपल्या लोकांचेर ताणें धाडूंक येवजिल्ली ती ख्यास्त धाडली ना. मोइजे आपल्या हातांनी सल्ल्या शासनाच्यो फळयो घेवन दोंगरा वयलो सकला देंवलो. फळयांच्या दोनी कुशींनी मुखल्यान आनी फाटल्यान बरोवन घाल्लें. ह्यो फळयो जावन आसल्यो देवाचेंच काम आनी तें बरोवप जावन आसलें देवाचेंच बरोवप. फळयांचेर कांतयिल्लें तें. जोशुआन लोकांची बोबाट आयकली आनी ताणें मोइजेक म्हळें, शिबिरांत झुजाचो आवाज आयकता. मोइजेन ताका जाप दिली, जैताचे बोबाटेचो आवाज न्हय तो, सलवणेच्या रुदानाचो आवाजय न्हय तो. हांव आयकतां तो आवाज गायनांचो. मोइजे उपादेसांच्या फळयांचो पिठो करता. मोइजे शिबिरा लागीं पावता आसतना ताणें वासरू आनी लोकांचो नाच पळयलो. तो रागान पेटलो. ताणें आपल्या हातांतल्यो फळयो धरणीर मारल्यो आनी त्यो पर्वताच्या मुळांत पोडल्यो. ताणें लोकान केल्लें वासरू उज्यान लासलें. ताचो बारीक पिठो केलो आनी तो पिठो उदकांत शिंपडायलो. ताणें तें उदक इस्रायलितांक पियोंक लायलें. मोइजेन आरोनाक म्हळें, येदे व्हड पाताक तुवें हे परजेचेर हाडूंक तांणी तुका कितें केलां? आरोनान ताका जाप दिली, म्हजो धनी हे परी रागार जायना जावं. ही परजा कितले सोंपेपणी वायट करूंक पावता म्हूण तूं जाणाय. तांणी म्हाका म्हळें,
आमच्या फुडल्यान वचोंक आमकां एक देव करून दी. आमकां इजिप्तांतली भायर काडिल्ल्या त्या मोइजेक कितें जालां म्हूण आमी नेणाव. हांवें तांकां म्हणलें, कोणा कडेन भांगर आसा? तांणी आपलें भांगर काडून म्हाका दिलें. हांवें तें उज्यांत उडयलें आनी हें वासरू भायर आयलें. पातक्यांक शिक्षा. लोकांचें चाल समकण शीम मेर उतरून गेल्लें तें मोइजेन पळयलें आनी आरोनान तांकां ताचे कुशेप्रमाणें चलोवंक सोडिल्लें देखून तांच्या दुस्मानांनी हांसूंक हें कारण जालें. देखून मोइजे शिबिराच्या दारा कडेन उबो रावलो आनी म्हणालो, जो कोण सर्वेस्पराच्या पक्षान आसा तो म्हजेशी येवं. लेवीचे सक्कड पूत सांगाता मेळोवन ताचेशी आयले. ताणें तांकां म्हळें, अशें म्हणटा सर्वेस्पर, इस्रायेलाचो देव, तुमचे पैकी हर एकलो आपली तालवार घेवं आनी शिबिराच्या एका दारांतावन आनी एका दारा पर्यंत मुखार फाटीं वचून हर एक आपल्या भावाक, हर एक आपल्या इश्टाक, हर एक आपल्या शेजाऱ्याक जीवशी मारूं. लेवीच्या पुतांनी मोइजेची आज्ञा पाळ्ळी आनी त्या दिसा सुमार 3000 लोकांचो संहार जालो. तेन्ना मोइजेन म्हळें, आज सर्वेस्पराचे याजक जावंक तुमकां दिक्षा मेळ्ळ्या. ताचो आशिर्वाद आज तुमकां लाभचे खातीर तुमचे पैकी हर एकलो आपल्या पुता आनी आपल्या भावा विरोध रावलो. मोइजेचें प्रार्थना. दुसऱ्या दिसा मोइजेन म्हळें, तुमी एक व्हड पाताक केलां, पूण हांव आतां सर्वेस्परा लागीं वेतां. तुमच्या पातकाचें पारीकपण दिवंक म्हज्यान साध्य जावंकी पुरो. अशें मोइजे सर्वेस्परा लागीं फाटीं गेलो. ताणें म्हळें, हांव भोव कंतिश्ट जालां. हे परजेन आपणाक एक देव करून व्हड पाताक केलां. पूण आतां तुजी कुशी वय जाल्यार तुज्यान तांचें हें पाताक भोगसूंक जाता. नातर तुवें बरयल्या त्या पुस्तकांतलें म्हजें नांव पुसून काड. सर्वेस्परान मोइजेक जाप दिली, जाणी म्हजे विरोध पाताक केलां ताका म्हज्या पुस्तकांतलीं हांव पुसून काडटलों. पूण तूं आतां वच आनी हांवें तुका सांगलेलें ते सुवातेक लोकांक व्हरून पावय. म्हजो दूत तुजे मुखार वेतलो, पूण म्हजे भेटेच्या दिसा तांच्या पातकां पासत हांव तांकां शिक्षा लायतलों. आरोनान केल्ल्या पातकाक लागून सर्वेस्परान लोकांक शिक्षा लायली.